tension gripped in Savoy Valley after a villager was seriously injured in a bison attack. Taking immediate note of the incident, local MLA and Minister Govind Gowde has assured to meet the victim at GMC and has called a meeting with forest officials to prevent future incidents. मळ्या साकून घरा येतालो हय जवळ जवळ 5च्या उपरांत गोव्यान पयलीं जवळ जवळ 4 सुमार हय धर्मा गिरोडकार म्हणटा तेजेर हल्लो केलो. तो बेशुद्ध पडलेलो आनी तो थंयच उरलो. बरोच टायम उरलो. मागीर दिनू गिरोडकार म्हणून तो वयल्यान आपल्या मळ्यांतल्यान येतालो. घोव तेका सोडलो आनी हेजी फाट घेतली. दिनू म्हणटा तेजी दिनू म्हणटा तेका काडलो आनी झिलीचेर उडयलो. पूण दिनूक म्हणटा तेका जास्त माल लागलो पूण लागलो. वयर पडलो न्हू तो वयल्यान सकयल आनी गोवो तो वाटोवपाक दिनू मातसो वाटोलो कित्याक गोवो एका वाल्याक घुसपडलो. तेन्ना दिनून दुसऱ्या सायडीन उडी मारल्यान दिनू तेंच्यान येयलो येयलो मळ्याक परत गेलो. ते बायल आनी भुरगीं मळ्यांत आशिल्लीं. भुरगे ल्हान आशिल्ल्या कारणान तो परत तेंकां हाडपाक म्हणून गेलो. येता आसतना तेका 30 जाली. परत वयर 30 जातरी कोण करतालो म्हणून तेणी मागीर गांवच्या भुरग्यांक सांगलें वाड्या वयले. ते वाड्या वयले भुरगे गेले. थोडे मळ्यांतल्यान येयले. सोद जाल्यार हो एके सायटीक पडोवन तांकां उलो दितालो पूण तेजो आवाज बीन सामको भियेल्ल्या कारणान कितेंच कळनाशिल्लें. आनी ताका मागीर भुरग्यांनी उखलून वयल्यान देवळा पर्यंत हाडलो आनी ताका एम्बुलंसान गाडयेन घालून बेतके येयलो. बेतकेच्यान ताका भांबोळे येयलो. आज 2-3 दीस जाले तो भांबोळेकूच एडमीट आहा. ओके अशे लोकांक गोवा सरकारान आनी फॉरेस्टान अशे मळे कोण करता तांकां संरक्षण दिवचें. जावं ते गोंयाक तरी हांगासरले आकलचे. इतलेंच म्हाजें म्हणणें आहा. ताज्या शेजाऱ्या कडेन हांव उलयलेलो आसा. कशें आसा गोवेरेड्याची आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हेजे कडेन थोडीशी हांव मिटींग घेता तांकां आफोवन घेता. आयजूच आपोवन घेता आनी ताका एक प्रॉपर केअर घेवपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव एक सांगता. आतां बरेचशे जाणांक एखाद्या खबर नासतली की गोवेरेडांचो संचार आज म्हाका दिसता पूर्णपणेन गांवांनी सुद्दां जावपाक लागिल्लो आसा. म्हणजे कारण एक जर आसा आज डिफॉरेस्टेशन बरेचशे तरेच्यान आज सुरू आसा. हांव अपील करतलो कारण जे जंगलान जे प्राणी रावपाक जाय तेंच्यांनी आपले हॅबिटेट जे आसा ते तांकां रिहॅबिलिट करपा खातीर फोर्स करपाक जायना. ही एक जतन तकलाय आमी घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आज वंय सुद्दां जर केल्यो जाल्यार ती वंय तोडून सुद्दां आज ते गोवेरोडे आयज त्या शेतांनी भाटांनी सुद्दां आज येता आसतना आमी पळयता. ह्या संदर्भात आज गोंयचे विधानसभेत सुद्दां किंवा हांव ज्या वेळाचेर मंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर हांवें मडगांव सांग्याचेर ज्या वेळाचेर अशीच तरेचे मिटींग घेतिल्ली. तशें हांवें साऊथ कलेक्टर त्या वेळा वयले मागीर PCCF आमचे साऊथ जो आसा ताका बरोबर सुद्दां हांवें मिटींग घेतिल्ली आशिल्ली. म्हणजे योग्य तो उपाय काडपाची गरज आसा. हेवूय हांव सातत्यान फॉलोअप केल्लें आसा. मुखार हांव फॉलोअप करतलो आनी ह्या संदर्भात योग्य तो सरकार ह्या नात्यान योग्य तो निर्णय घेवपाचें हांवूय थोडोसो आतां उलयतलो. हांव इतलोच म्हणटलो की धर्माबाब गिरोडकार हेका भलायकी तेजी सुदार घडोवन हाडची अशें देवा लागीं हांव प्रार्थना करतलो. आनी सगळे शेतकऱ्यांक थोडेशे अलर्ट रावचे. आतां रातचे टॉर्च बिर्चे घेवन तुमी मळ्यान रावपाक वता आसतना थोडीशी प्रिकॉशन घेवची कारण म्हगेलो प्रिय मतदारसंघ हो संपूर्ण प्रत्येक गांवांत मळे आसा. त्या मळ्याचो वेवस्थीत देखभाल करचो आनी आपल्या जिवाची काळजी घेवची इतलेंच हांव ह्या वेळाचेर